तनिष्का कशी झाली गो तुझी चवथ? सामकी आंग भर झाली. म्हणजे किती झाले गो? आम्ही गणपती पावून गेल्ली तर काय तवनास भुरग्यांनी शॉर्ट्स लायले, ताचो उजो मजेर आणि काय भुरग्यांचेर पडलो. अमुक तुका किरे झाले रे असे हात बांधून? किरा काय ना, आमच्या वाड्यार फोग पेटोवपाचे कॉम्पिटिशन आशिल्ले. अहो बरो उमेदीन गेलो, मात काय फोग हातानूच पेटलो, हाताची सामकी तंदुरी झाला. आमच्याय थंय तशेंच जालें. एका अस्तमा आशिल्ल्या भुरग्याक अटॅक येयलो आनी देवाची कृपा म्हणूनच तो वाचलो. म्हळ्यार कोणाची चवथ बरी वचूंक ना तर? म्हाजी तर नाच ना. चला आता या, बेल झाली. नाका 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 बंद करा ते. अरे म्हजी भक्ती करता की म्हजेर अत्याचार? हय देवा, म्हाकाय सामको वीट आयला, कान फुटपाक पावला म्हजे, किदें सामकी कणकणूंक लागला. अरे हांव गरिबांचो कैवारी आनी ह्या लोकांनी म्हाका आपले पयशे जोडपाचें साधन केलां. आपले भितर सर्ती लॉटरी आनी भर म्हणून तो पर्यावरणाची नाशाडी करपी तो लाखांनी रुपयांचो फोग. बरोबर तुमचे. आनी त्या भजनाच्या आनी फुगड्याच्या कर्कश आवाजांनी पयली ध्वनी प्रदूषण जाता. भर म्हणून तो फोग. अंदू पावस कमी पडला म्हणून लोक रडटात. पावस कमी पडपाक हो फोग कित्याक कारणीभूत आसूंक शकना? हय देवा, फोग लायतकीत कांय दीस पळयात, मळप सामकें विचित्र जातलें. हाचे परिणाम आतां घडये दिसचें ना, पूण फुडल्या पिळगेक हें सामकें मारक पडपाचें आसा. मनशांचो जीव घेवपी आनी पर्यावरणाची नाशाडी करपी हो म्हजो सण आसूंक शकना. महाराज, तशें जाल्यार ह्या वर्सा हांव उपाशी उरतलो? हाचेर कांयच उपाय ना? आसा, उपाय आसा. जर सगळ्या मनशांनी मेळून पर्यावरणाची सैमाची राखण करून गरीब दुर्ब्यांची मदत करून जर हो सण एकचारान मनयलो जाल्यारूच त्या मातयेच्या मुर्तेंत म्हजें अस्तित्व लोकांक दिसतलें. हय विघ्नहर्त्या, सगळ्या विघ्नांचेर तुजे कडेन उपाय आसातूच. नारायण नारायण. पळयले अशी ही चवथ, कांय लोक उमेदीन मनयतात तर कांय लोक दुसऱ्याच्या चुकीक लागून त्रासान पडटात. इतलेंच न्हय तर हे मनयतना आमी सैमाचेर सुद्धा हावर हाडटा. मनयात, सगळ्यो परबो मनयात. आमी सारस्वत विद्यालयाची भुरगीं परबो मनयतात, मात सैमाचेर राखण करून इतलेंच गरजेचें. हो सैम ना जाल्यार आमी ना, आनी आमी ना जाल्यार परबो ना. सैम ना जाल्यार आमी ना, तुमी ना, आनी त्या विघ्नहर्ताची परबूय ना. सैम ना जाल्यार आमी ना, तुमी ना, आनी त्या विघ्नहर्ताची परबूय ना. सगळे सण मनोवया, करून सैमाची राखण. सैम नष्ट करपी जावचे न्हय रावण, सैम नष्ट करपी जावचे न्हय रावण. एक चारान रावप शिकयता हिंदू धर्म. सैमाची राखण करप होच खरो मानव धर्म, सैमाची राखण करप होच खरो मानव धर्म. Yeah.
म्हजें नांव प्रेमनाथ वसंत नाटेकर. हांव रावतां मडगांव, पुणून मुर्ती हांव मडगांव पणजी हांगासर दवरतां. ह्यो मुर्ती हांव हाडटा कमीत कमी 25 वर्सां जालीं, आनी ह्यो मुर्ती हांव पेंड, कोल्हापूर, बेळगांवच्यान हाडटा. आनी ह्यो हाडपाक आमकां खूब त्रास पडटा, कारण ट्रांसपोर्ट हो सदांच वर्सान वर्स वाडटा. ताका लागून आमी 5% मुर्ती वाडयता, पूण तरी आसतना ह्यो मुर्ती हाडपाक खुबूच आमकां हें जाता. तेन्ना गोंयान मुर्ती हाज्या पेक्षा बऱ्यो बऱ्यो जाता, तरी आसतना त्यो मातश्यो करपाक खूब त्रास पडटा. म्हणून आमकां मुर्ती भायल्यान हाडच्यो पडटा. ट्रांसपोर्टाक ज्यो आमच्यो मुर्ती आमी हाडटात पळय न्हय, त्यो खुबूच आमकां हें त्रास पडटा, कारण ताजें पॅकिंग चार्ज, मागीर त्यो पॅकिंग अश्यो करच्यो पडटा की तांकां कांयच जावपाक जायना, ताका लागून आमकां पॅकिंग चार्ज भरपूर पडटा. म्हणून आमच्यो मुर्ती मातश्यो वाडटा. आमी पॅकिंग त्यो करता ज्यो पळय न्हय, त्यो एक ट्रकान पयलीं लोड करता, देन आफ्टर तो कोंडा म्हणून आसता तो आमी ताजेर घालता, देन आफ्टर आमी गवत घालता, कागद घालता, आनी अश्यो पॅक करून त्यो हाडटा. आमी त्यो हाडल्या कारणान मुर्ती कांयच जायना, त्यो जर मातश्यो लूज उरात जाल्यार त्यो मातश्यो आमच्यो क्रॅश जाता. क्रॅश जाल्ल्या कारणान मागीर त्यो आमकां कांय उपयोगाचें ना. पयलींच प्लास्टर ऑफ पॅरीसच्यो मुर्ती आमी हाडटाले, त्यो आमी टोटली आतां बंद केल्या. आमी आतां मुर्ती ह्यो साडू मातयेच्यो करून हाडटा स्पेशल. तश्योच आमी गोंयान जी माती आसा पळय त्या मातयेच्यो बी करून आमी चिकट मातयो करून स्पेशल मुर्ती तश्यो हाडटात. म्हणून तांकां मातसो कॉस्टली चड पडटा.